भक्त जे येतात आणि भक्त हे सबंद गोंयच्या काणकोपऱ्यांसून भक्त येतात आणि भक्तांचो असो एक डिमांड आसलो. प्रत्येक भक्त म्हणटा की आमकां अक्कलकोट वचपाचें खूब डिफिकल्टी जाता आणि त्या संदर्भान आमी आज हो प्रेस आपोवपाचें मुख्य तुमच्या माध्यमांतसून पत्रकार बंधूच्या माध्यमांतसून आमी गव्हर्मेंटाक तशेंच कदंबा ट्रान्सपोर्टाचे चेअरमॅन जे आसा बाई उल्हास पेडणेकर ताका एक सांगपाक सोदता की तांकां आमी निवेदन आमी पत्रकूय तांकां दिवपाचें आसा की कदंबाच्यो नव्यो बसी येयल्ल्यो आसा आणि त्या बसीन पयलीं कशें आसलें की पणजेसून सोलापूर पर्यंत बस वयता कदंबाची. सो आमचो एक सगळ्या मेंबर्स आनी भक्तांचो एक डिमांड आसलो की ती बस सोलापूर जितली वयता तितली फुडें 35 ते 40 किलोमिटर अक्कलकोट आसा आणि ही बस तिथपर्यंत गेली जाल्यार भक्तांची एक मोठी सोय जातली आणि भक्त एक समाधानी जातलो. कारण हांगासून जायते भक्त आमकां विचारतात तुमची मठातर्फे गाडी वयतली जावं जायत्या भक्तांचो ह्या साठी अक्कलकोट वचपाचो. म्हणून तुयेकर सराक एक म्हाजी एक विनंती आसा की तुमचे नव्यो बसी येयल्ल्यो आसा आणि हितून पयलीं पळोवंक जाल्यार पयलीं अक्कलकोट बस वयताली कित्याक लागून बंद जाल्या तें हांव नको, पण 30-35 किलोमिटर हें लागीं आसा थंयसून सोलापूरसून. सो एक कदंबा जर थंयसून जर सोलापूरसून जर अक्कलकोट वयता जाल्यार खूब खूब हांव म्हणटा तेंच्यांनी हांव धन्यवाद मानता. तेंच्यांनी खरेंच हें आमी जे प्रेस घेतलेलें आसा हेचेर विचार करून जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी अक्कलकोटाचो विचार करचो आनी अक्कलकोट ही बस पयलीं वयताली कित्याक लागून बंद जाल्या ती तेंच्यांनी चवकशी करची चेअरमॅन सरान आनी कदंबा ही परत तेंच्यांनी चालू करची. आनी कशें आसा हांगासून प्रायवेट बसी वयता त्यो नियरली वर्सान एकदां आमचे कसलोय उत्सव आसता तेन्ना वर्सान एकदां जाता आनी हांगा जर जालें जाल्यार अल्टरनेट बस म्हणजे विकानसून एक म्हाका दिसता अल्टरनेट बस वयता आतां डे लिफ्टींग. सो तितूनसून जर ते वाया पणजेसून म्हापसा आनी म्हापशेसून शिवोले स्वामी समर्थ मठा कडेन फक्त रावूंक शकता जे भक्त अक्कलकोट वचपाचें आसा ते. शिवोलसून पेडण्यासून वाया परतून ते अक्कलकोट रुटीन आसा तो तेंच्यांनी करूं येता. म्हणून सरकारा कडेन आनी खास करून आमी सीएमाकूय पत्रक दितले, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जे आसा तांकां एक पत्रक दितले आनी तितून आमचो सगळ्यांचो डिमांड आसा आमच्या भक्तांचो आनी आमचे मेंबर्स जे आसा खास आज आमी बसलेले आसा हेच सांगपाक लागून की आमचो जो डिमांड आसा तो सरकारान आनी आमचे भाई तुयेकर हे आमचे लागीं पार्शा गांवांत तुये म्हणून आसा पळय त्या तुये गांवांचोच आसा आनी लागींचो आसा आनी भाईन आमचे जे आमचे डिमांड जे आसा अक्कलकोट वचपाक लागून तेंच्यांनी तो डिमांड तेंच्यांनी तो मनान धरचो सावन उलोवणी बी जाल्यार हे संदर्भात थंय बशी येयना आनी ह्या संदर्भात ॲक्च्युली थंयचे कमिटी आसा ते माझे बरे मित्र आमचे उलाप जाल्ले ते म्हणून आम्हाला काही हरकत नाही जर तुमच्या गव्हर्नमेंटाने मान्यता दिली तर आम्हाला काही हरकत नाही. त्यांच्याकडे आमचे ऑलरेडी उलाप जाल्ले फक्त आता या सरकारान आनी आमचे चेअरमॅन भाईन हेचेर लक्ष घाली जाल्यार म्हाका दिसता फास्ट जावंक शकता. आनी अक्कलकोट अशें जालां आतां क्षेत्र जायत्या भक्तांचो डिमांड आसा आनी खूब भक्त अक्कलकोट वचपाचें आनी दिसान दीस प्रसिद्धी स्वामीची खूब जाल्ली आसा आनी भक्तय तेवढो तितलो शिवोले मठान जसो भक्त वाडलेलो आसा तसो अक्कलकोट सुद्दां आमी त्या दिसा आमच्या महिलांचो एक ग्रूप घेवन गेल्लो महिला भजनी मंडळ ते दिसा अशें की भरपूर गर्दी हे अशें जालां प्रसिद्धी अक्कलकोटची. त्याच संदर्भान आमकां सरकारा कडेन आनी चेअरमॅन भाई कडेन तेंच्यांनी आमकां आमचो जो डिमांड आसा तो पुरेपूर तेंच्यांनी करचो. जर बसी प्रोवायड जाल्यो जाल्यार कितल्यो बसी थंय म्हणजे प्रोवायड जावच्यो अशें दिसता? ना ॲक्च्युली कशें आसा एक बस आतां तेंची अल्टरनेट वयता आज गेले जाल्यार दुसरे दिसा पावता आनी तिसरे दिसा परतून थंयसून सुट्टा. त्या तितून रुटीन तेंच्यांनी एक्स्ट्रा करचो 40-45 किलोमिटरची अक्कलकोट आसा तितले पर्यंत वचून परतून तेंच्यांनी तो एक तास कितें लागता तेंच्यांनी एडजस्टमेंट करचो.